राजा सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळ साठाव दिन वाजता सेवेच्या स्पिरितान सौम्या काळसा आमची पेट मोवाळ तुझ्या मोगान सौम्या चिडी आमची नेट दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळ साठाव दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो दैवी काकुळटीचे भक्तीक जावन आज आमी हांगासर व्हड संख्यान देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक तशेंच आमच्या जिबितांत जाय जाल्ली कृपा मागून घेवंक सांगाता मेळ्ळ्या बेगीनच आमी भगवंत हप्तो आरंभ करता आनी ह्या भगवंत हप्त्यांत नियाळ करचे हर एक मिस्तेर परत हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी संभ्रमत आसतना ती आत्मीक कृपा दैवीक काकुळटीचो तो मोग आमचेर देव घालून दी म्हणून मागया हे घडये मौनपणान आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया परत आमच्या पातकांचो उगडास खाण देवा लागचें बोगसणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तम देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत पगेव सदां संख्वार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावो आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista kakurke Krista kakurke Somia kakurke Somia kakurke प्रार्थुया सर्वेस्परा तुजे परजेचे अपराध बगस आमचे असुतकायेन लागून पातकांच्या बांदपासांनी आमी संपडल्या तांतली आमकां कणवळायेन सुटय आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्वेच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप कित्याक जायते जण अशे पुसपुसतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वाटांनी आसात म्हाका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया सगळे म्हजे लक्षिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलण पडून गाय म्हूण
पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात फुडें तो बुलोवन पासत पडटलो आनी ताचे जैत व्हरतल्याव आनी ताचे परीकपण घेतल्याव, पूण एका भळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. देखून म्हजे दुस्मान आदलोवन पडटले आनी ते म्हजे जैत व्हरचे नात. ते लेजन भरतले कित्याक ते सुफल जावचे नात. ताचे ससनीक लज कधीच विसरून वचीना. दळबराच्या सर्वेस्परा, तूं नितिवंताचे तपासणी करताय. कालचा मना तूं परकिताय. तूं तांचे कडचे घेतले ते पारीकपण म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला. सर्वेस्परा गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नाश्त्याच्या आत्मांतलो निवारला. देवाचें उतर हें. देवाची ओडप कर. अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणे म्हजो ताळो आयकलो. हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परास म्हजें खडाप, म्हजें बुरूज आनी म्हजो सोडवणदार. म्हज्या अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजो देवूस हांवें आसरो सोदून वेचें घडाप. तोच म्हजें ढाल, म्हज्या स्वरक्षणेचें शिंग आनी म्हज्या बदलेचें खोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. म्हज्या अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. भिरांकुळारां म्हजे वयल्यान पाशार जाली. उदकांतल्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. गुंडायेचे सुळयेन ताणें म्हाका विचार केलो. मरणाच्या पासान हांव सांपडलो. म्हज्या अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या अकंथाच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. वंदन तुका क्रिस्त
Krista महिमे बरे राया वंदन तुका Krista महिमे बरे राया तुझी उतरां सौम्यात्मीक जीव दिता ससनाक जिवी दिवची उतरां आसा तुजे लागीं वंदन तुका Krista महिमे बरे राया वंदन तुका Krista महिमे बरे राया सर्वेस तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो साम लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभार्थ महिमा तुका सोम्या तो येरिकोन भितर सरन शारांतल्यान सोलोन वेतालो थंय जक्केव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीत आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवच्या खातीर तो जम्या मुखार धांवोन वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावता जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावत जाय जाकेव सरर देंवन आयलो आनी व्हडा संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातके मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो पूण जाकेव सकडां उजेर उबो रावन म्हणालो पळय सुम्या म्हज्या आसलेलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळांक वांटां आनी कोणाय कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां जेजून ताका म्हळें हयच्या दिसा घराक बाचावी आयल्या कित्याक हो अब्रामाचो पूत निजाकी मनशापत सांडून गेलें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला देवाचे अवतार हे वखणी तुका क्रिस्ता दैवी काकूच्या वर्त्या मोगान बरयल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो पयस लागीं म्हणल्या बरें तुमी आज घेवन जमल्यात दैवी काकूची वर्ती नदर तुमचे वयर यथेश्ट मापान तो घालतालो कित्याक ताची खाकत आनी ताची मोवाळाय आमकां मोतींत आटापूंक सयत साध्य आनी सांपाल म्हणटा जें कितें जेजूचें जावन आसा तें म्हज्या मोतीन से आटोवंक हांव शकचो ना त्या देखून ताच्या कुर्साच्या नदरेंत आसा म्हजें सगळें जिवीत आनी ताच्या कुर्सार आसा म्हज्या व्हरत्या जिवाची दादोसकाय आनी हें बरेंपण आज तुमी साकोंक हांगा आसात मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो म्हाका उडस येता एका रयत बापायन आपल्या भुरग्यांक म्हणलें की तुमी 12 वर्सांची जाता आसतना हांव तुमकां एक गूट सांगतालो आनी तो गूट उगडाप करतालो येदोळ तो म्हजे कडेन आसा तो गूट 12 वर्सां जाल्ल्या भुरग्याक हांव उगडाप हें करतालो आनी भुरगीं ताची 5-6 जाणां आसलीं एक भुरगें वाडोवन येतालें पयलो भुरगो 12 वर्सांचो जालो आनी 12 वर्सांचो जाल्लो भुरगो आपल्या बापायला घेवन म्हणा लागलो डॅडी तुवें म्हाका सांगिल्लें न्ही गे हांव तुका एक गूट सांगतालो आनी ताचें उगडापण करतालो म्हाका तो सांगताय गी तर हो म्हणा लागलो खंय जायत हांव तो तुका सांगता पूण तुवें कोणाय कितें सांगोंक ना तुज्या ल्हान भाव भयणीक तुवें तो सांगोंक ना आनी हेरांक तुवें सांगोंक ना तशें तूं ओपन घेता जाल्यार हांव हो गूट तुका सांगता तो म्हणा लागलो खंय जायत डॅडी हांव कोणाकय सांगना हो गूट तूं म्हाका सांग जाय तर हांव सांगता ताका एका वराबिंगट जाग्याक आपण व्हरून गेलो खंय आनी बापूय म्हणा लागलो खंय पुता आमची गाय दूद दिना वा देवा आनी पूत म्हणा लागलो खंय डॅडी हें कशें जावचें आमची गाय दूद दिना म्हणटाय तो गायन दूद दिजेत दिना म्हळ्यार कशें बापूय म्हणा लागलो खंय ना पुता
गाय दूध दिना. आणि हाका व्हडलो मिस्तेर जालो. आणि हो म्हणा लागलो काय हे गाय घरांत आमी बसता तर तिने दूध दी जाय आणि ते दूध आमकां मेळ जाय. आणि कसे आमची गाय दूध दिना म्हणटाय तूं. ते दळा बापूय म्हणा लागलो की पुता तुवें हांगा रावल्या कडेन गाय दूध दिना. दूध दिवचें जाल्यार सकाळीं उठोन वचचें गोठ्याक शेणांनी काडी जाय. एका दोळे ती सिमटी भिजोवन तुका काही मारता जाल्यार सिमटी बांदी जाय. थोडे गायो कोटयतात तांचे पांय सयत बांदी जाय. आणि मुखार थोड्या गायांक थोडे इल्लें तण पांचवे म्हणे मेळ्ळें जाल्यार नातल्यार कुंडो आणि पेंड सांगाता बरसून दवरल्यार तें काताना ती कोटेनान बरें दूध दितात. हें सगळी कर जाय. ताच्या उपरांत तुवें वचून दूध काडूंक बस जाय. त्या दाळा मात्र ती दूध दिता. तूं हांगा बसला कडेन दूध दिना. ते सांगी हांवें चिंतलें आमची गाय दूध दिना म्हळ्यार कशें म्हूण. तो म्हणा लागलो खंय तुका येदोळ हांगा दूध हाड दिल्लें मात कळीत तुका तें दूध काडन आनी गोरवां जावन त्या गाय जावन दूध कशें आमकां मेळटा म्हणलें जंय तुका कळीत ना. तुवें फकत दूध आसलें पळयलां त्या देखून 12 वर्सांचो तूं जालोय पुता. आनी मुखार गाय हांगा येवन दूध दिना. तुवें थंय गेल्यार मात्र आनी दूध काडल्यार मात्र मेळटा. मुखेच्या भावनांनी म्हणून जायते फावटी आमच्या जिवनान आमी पळयलें जाल्यार आमी देवाची भुरगीं देवान आमकां जायतें दी जाय. देव जायतें दिता. बरी कृपा आमकां दिता. सगळें दिता म्हूण आमी मानून घेता. पूण आमी कितलें देवाक लागीं सरता कितलें देवा लागीं वेता हें भोव गरजेचें जावन आसा. आजच्या दिसांनी पळयलें जाल्यार म्हाकाचें न्हू जायते फावटी आमकां हें कळीत जायना. आमी चिंता आमी क्रिस्तांवां आमचो धर्म आमचे थोडी मिसां आमचें आराधन आमचे रेतेर आमचे कुमसार आमचे सक्रामेंत सगळे आमकां देवाचपणा व्हरून पावतात. ना आमी वच जाय. और त्या उर्बेन मुखार गेल्यार मात्र आमी थंय वचोंक पावता. फाटल्या दिसांनी हांव एका घरा गेल्लो हांगा तांच्या घरांची कॅम्पेजार करूंक आसलें गेलो. आनी तो भुरगो आमच्या सांगाता लागीं बसलो आनी थंय जावन तांचें एक दफ्तर बेंजार करूंक आसलें. तांच्या डॅडीचें दफ्तर बेंजार करूंक आसलें. थंय वेता आसतना गेलो तो सीदा गेलो भितर. हांवें जाल्यार हो कितले फुडें आयलो पयले फुडें आयलो म्हणा लागलो. बापय तें दफ्तर जावन ताच्या भुरग्याच्या आज्याचें. आनी हो सीदा वचून थंय तांणी एक 2-3 टायपाचे ज्यूस धरले. एक लेमन आनी एक स्ट्रॉबेरी आनी एक ऑरेंज. हो सीदा गेलो. आय वॉन्ट स्ट्रॉबेरी ज्यूस म्हणा लागलो. आनी ताची मोळाय पळय मोगाच्यान म्हाका आजुनूय त्या भुरग्याक म्हज्या दोळ्या मुखार येता तो. कित्याक ताची ती मोवाळ उतरां फकत 4-5 वर्सांचो कोणा. उपरांत तो म्हणा लागलो फातराबा दिना हिंगे म्हळ्याक इल्लें दिता चड दिवंक जायना म्हणा लागलो. ल्हान भुरग्यांक दिवचें बारी उणें. पूण तो म्हणा लागलो मागीर स्ट्रॉबेरीत ताका जायचे गी म्हणा लागलो. फातराबा की स्ट्रॉबेरीत जायचे गी. हांवें म्हळें ना म्हाका खंयचेंय जाता म्हूण सांगलें हांवें. तर फातराबा ऑरेंज पियोन दी हांव स्ट्रॉबेरी पियेता म्हूण पयलें कुटू पियेलो तो सगळें. त्या भुरग्याचें एक तें नेण्टेपण पळोवन हांव निजाकी चिंतूंक पडलो. हो भुरगो म्हाका कांय वळखना. इतल्या अपुरबाय तरान तो संवाद करता आनी ताची एक एक मोळाची उतरां पळयत आसतना म्हजें काळीज इतलें मोवाळ्ळें गे. त्या भुरग्याचें आजुनूय प्रतिरूप म्हज्या मुखारच आसा. म्हगेच्या भावनांनी भयणीनो इतलो मोवाळायचो. मागीर दुसरे फुडें हांव वेता आसतना ताका जी भलायकी बरी नासली त्या दीस हांवें विचारलें स्ट्रॉबेरी ज्यूस जाय गे तुका. तो म्हाका म्हणा लागलो आज पिवंक जायना. पळय आज पिवंक जायना. तर हांवें म्हळें तुज्या डॅडी कडेन सांगता मागीर तो हाडून दितलो. ती मोळाय आनी तें नेण्टेपण इतल्या अपुरबाय तरान ताणें दाखयल्लें जावन आसा. त्या प्रमाणे आमी जेजूक लागीं सरत जाय मोगाच्यानो. आनी अशें लागीं सरल्यार आमी मोवाळेन गेले जाल्यार कितले अपुरबाय जायत. आमी वांजेलाच्या उतरांनी पळयलें जाल्यार जेजू खंय एक कडेन कठोर तरान ताच्या मोगाच्या भुरग्यां कडेन उलयना. थोडे कडेन तांणी परिसेवांक सादुसेवांक थोडे लिसांव दिल्लें जावन आसा. पूण हे उरल्या भुरग्यांक ताणें जायते बऱ्या मोळायन तो उलयल्लो जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा खणवळेचो मोळायचो देव. आनी आयच्या वांजेलांत तुमी पळयलें जाल्यार हो जेजू त्या वाटेर येता म्हणटा आसतना धनाढ्य म्हणटात. जायते पयशांची अभिलाशा जायते सुंकां घाण घेतलो
फातकी लुटकार लांचाखोर असलो जाकेव जेजूक पळोवच्या खातीर रुकार बसता आनी जेजू त्या वाटेर येता आसतना जेजूची आनी ताची दिश्ट एकामेका ते विनिमय जाता आसतना थंय घडटा व्हडलें नोवाल मोगाचें एखादो वेळा जाकेव थंय येनातलो जाल्यार तें नोवाल घडतें नातलें जाकेवाक एक उर्बा आयली हांवें येवन बस जाय हांवें जेजूक पळय जाय हांव मोठो त्या देखून रुकार तो चडलो आनी रुकार चडोन त्या रुकार रावन जेजू येता की म्हूण पळोनासलो जेजूक हे दळस कळीत आसलें जाकेवाचें मन जाकेव आपूण इतलो वायट जाल्यार जेजूक पळोवंक त्रेकता म्हणटा आसतना आमकां कळीत जाता ताणें एक मेटे दळूत काडिल्लें जावन आसा आनी जेजू 2 मेटां काण 30 मेटां काण ताचे लागीं येता आनी ताका पळयता आनी पळयलेंच जेजू म्हणटा जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावत जाय जाकेवान म्हण येता आसलें म्हाका घेवन आपयता म्हजी वळख ताका कशें म्हण ताणें सांगीत आसलें पूण ताणें केन्नाच सांगलें ना ताच्या बदला जाकेवा त्याच घडये सकला देंवता आनी येवन जेजू मुखार रावन व्हडा संतोशान ताका स्विकार करता ताका व्हडा संतोशान स्वागत करता पळया कांयच ना ताच्या मोतीन सगळें नेणटेपण कुळडेपण बरों नाशिल्लें तें कुळडेपण एकच एक जेजूच्या दृश्टींत संपन्न तरान मोवळ्ळें आनी तें कुळडेपण एक एक कवळां जावन देंवन गेलें त्या देखून जेजून ताका सकला देव म्हणलें फकत रुमडीच्या रुखार जावन न्ही जेजूक तें कांयच फरक पडनातलें ताणें सांगलें जावन आसा पातकां म्हणल्यार रुखार तो बसलाय सकला देव दावलात आपलेशी आशा जायतें जाय म्हणल्यार रुखार तो बसलाय सकला देव दोळ्यांची पुश्टलावणी तो जाल्यार त्या रुखार जावन सकला देव रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो कितलो पातकी तो जावन आसलो जायतो लोक राखून आसलो ओखे जाणां मरता काय आमकां जायते त्रास दिता त्या देखून ताचे संबंध बरे नातले संबंध बरे नातल्यार रुखार जावन सकला देव आनी अशें आसता तो सकला देवलो खाल जालो आनी संपूर्ण दरान परिवर्तन जालें येदो लोकां कडेन जायते दोखाण येतालो म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय म्हणटालो ह्या दिसा जावन ताणें काणोवचें सोडलें दिवंक तो तयार जालो त्या खातीर म्हणटा म्हज्या आसलेलो अर्द वांटो हांव विकतालो आनी दुबळ्यां दितालो कोणाक काय दोगो दिला कोणाक काय लुटला कोणाचे कांय सट्टी घेतला तांकां 4 वांट्यांनी हांव पाटी दितालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 4 वांट्यांनी हांव पाटी दितालो म्हाकाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत सयत आमी हें करूंक गेले हांव तर तेन्ना मात आमचे थंय बदलावण येता फकत आमकां मेळोवन दी आमकां मेळोवन दी आमकां मेळोवन दी म्हण आमी येवंक मात मागलें जाल्यार आमच्या थंय ती बदलावण येना आमचें नेणटेपण त्या क्रिस्ताच्या वर्त्या मोगाक आमचें नेणटेपण क्रिस्ताच्या काकुतीक आनी ह्या नेणटेपणांत आमी एक एक मेट मुखार वचोंक जाय एक एक मेट मुखार वता आसतना जेजूची खाकूत आमी भोगूंक शकतले आनी हें आमकां कशें जातलें आमकां कशें कळटलें आमची मोवळाय हेरांतय एकच एक वायट उतर आमचे जावन येवन नजो एकच एक कितेंय रागार ह्या शिणार आनी आमी हेरांतय मसरान कांयच उलोवंक नजो आमच्या तोंडा जावन एकच एक वायट शब्द हेरांक आमी वापरूंक नजो आनी तें जावन आसा आमची मोवळाय हेरांतय आमी दाखोवची आज आमी पळयलें जाल्यार म्हाका आमच्या समाजांत जायते आमकां हो नाटकी संवसार नाटता जायते जाणां नाटकी संवसारच्या मुठींत आमी आसा आमी म्हणटा आमी देवाची भुरगीं पूण देवाची भुरगीं कितल्या तरान त्या संवसारच्या मुठीकार आसा आमी जायत्या जाणांक आमकां एक बरो संवाद करूंक जायना जायत्या जाणांक आमकां एकामेकाच्या दोळ्यान दोळे दिवंक जायना जायतीं जाणां आमी हेरांचे वायट जावन म्हणून फाटल्यान कितें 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 करता आनी ह्या द्वारे आमी हेरांचे नाश करूंक पळयता ह्या खातीरच आमकां म्हणयंत म्हणटा तें वायट करचें काळीज देव द्वेशिता हांकारी दोळे देव द्वेशिता तेच तुजी तीच पडकिरी जीब देव द्वेशिता निरापराधाचें रगत वरावचें देव हात देव द्वेशिता ते मात न्ही आसता वायट करूंक वयचे तुजे पाय देव द्वेशिता हेरां मुखार हेरां मोदें मस्त्राचें बी घालना द्वेशाचें बी घालना एकामेकाचे खपाटीपण एकामेकाचे फोटी उलोवन आमी एकामेकाची कुटुंबां देसवाडूंक पळयता लग्नाचें जिवीत देसवाडूंक पळयता एकामेकाचे वैयक्तीक जिवंत पिडार करता असल्यांक देव द्वेशिता म्हणटा म्हणयो
आणि ह्या देखून मोगाच्या पावन आणि बेंडनो आमची काळजां वर्त्या मोळाची जाय जाय आमची काळजां तुका दिता म्हणटा आमची काळजां तुका दिता पळया ओ जेजू आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर म्हण आमी जाय तेवढे मागता पूण आमचे मागणे आमचे थंय फळ दिचे तर आमी मोळाची आनी काकोतीची जाय जाय कोण गे म्हणा लागलो म्हाका फादर आमी इतले बरेपण आमच्या कॅथॉलिक समर्थेंत आमकां शिकयतात जाल्यार पळोवंक गेले जाल्यार आमच्या समर्थेंत तर जायते डायवर्स आसात आनी हाका रुजवा जाय तर वसा कोर्टाच्या भायर थंय एक लिस्ट घाल्या खंय 68 एप्लिकेशन्स फॉर डायवर्स आनी तातूंत कितले कॅथॉलिकांची गोष्ट आसा 68 58 बिलोंग्स टू कॅथलिक्स ओन्ली 10 फॉर अदर्स पळया आमचे सस्तीक हाय आमचें बळेपण आमचें कालतेपण आमचें विश्वासीपण आमची दाळाय मोवाळाय काकूत खंय गेली पाकस आमी सांगल्या पावना मोगाच्या पावन आनी बेंडनो कसो जख्य आपल्या जिवनांत परिवर्तन करून नव्या जिवितान भरलो ताचें काळीज हेरां खातीर बिरमतीन भरलें कशें जेचे काळजा बरी ताचें काळीज जालें त्याच प्रमाणे आमची काळजां जावंक जाय त्या दाळा आमी रक्तमासाच्या वंदवणेक चड गामान दिवचें न्हय रक्तमासाच्या वंदवणेर एक लागी आसा रक्तमासाच्या वंदवणे बरी आमी जिवोवचें जाल्यार हेरांक आनी आमकां फरक कितें जायते रेतरी करच्या जायते आराधन करच्या जायते जेजुला घेवच्या आमकां आनी हेरांक फरक कितें आमची रक्तमासाच्या वंदवण्यो आमी सण त्याच पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान भरून जेजूच्या काकोतीचे मुखामळा आमी जायच जाय जेची काकोत आमच्या थंय तरबस्त मापान एकामेका कडेन उलयतनाच ती गळिल्ल्या बरी त्या प्रमाणे मोवळाय उपसा जाय आनी तें जावन आसा आमची दारुणाय आनी खटिनाय काण उडोवचें वर्तें मन त्या खातीर आमची काळजां तुका दिता तुज्या काळजा सारकी आमकां कर सम्या आनी असलें बरेंपण देव आमकां पावो करून दी जेजूची ती काकूत आनी मोवाळाय आमी सर्व आमच्या काळजांत घेवन असली दारुणाय हांगाता सोडणो नितळ निर्मळ मनांत एकामेकाची कुटुंबां घडसूंक आनी एकामेकाच्या कुटुंबांत तसलो संतोष उपसोवंक आनी संतोष भोगूंक देव आमकां आदार दिवन दी आमेन. वेदी सरशी आमी येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजें मागता सर्वेस पर तूं आमचो रसना सस्तेसो बेटयता बुडो गोवासो गोतामच्या वावरासो जेजूच्या पवित्र कोडीन बदलून ती जिविता काणसावो जेजूच्या पवित्र कोडीन बदलून ती जिविता काणसावो वेदी सरशीन बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजें मागता सर्वेस पर तूं आमचो रसना सृश्टेचो बेटयता गोंयदा कासो गुर्तामच्या कश्टांचो जेजूच्या पवित्र रक्तान बदलून ती जिविताचें
जेजूच्या पवित्र रक्तान परतून ते जिविताचे वेदी सशीन बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजें मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पुस्तकाच्या देवाक सर्वस्वत मानून घेव. काकुळदार बापा, तुजे वेदी भोंवतणी आमकां एकठांय करून हो यज्ञ तुका फावो ते परिपेटोवंक आमकां कृपा दी. तांतू सदां वांटो घेवन सासणाची सोडवण आमी जोडीशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बोबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बळ मोडताय. आमची मोना उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडायताय. आनी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार पडला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितुमेचेर विस्तारलेलो तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पेद्रू पावल आमच्या गोळी बापा, सगळ्या ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजे परजाळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मर्यादेवाचे महेश संगती भगेन दंद ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजे महिमा गांव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाक आमी अर्गां दिवया. ताची कृपा मागून सुमयान शिकयलेले मागणे आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे वेर चुकलेल्या मुक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान एकटेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मगान एकामेका क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची आनी आमची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. सुमया तुवें म्हजें येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू
이동 모지다 걸산 प्रकाश पाकर जीवितांतो काळोख निवराय दैविक सत्तेन वागर जेसू तो ये मोजे 걸산 प्रकाश पाकर जीवितांतो काळोख निवराय दैविक सत्तेन वागर जेवान ते सर्गीचे अग्नि घटाय दिवचे परते हे बाग मोचे काळजां तुका सेवचे जेवान ते सर्गीचे अग्नि घटाय दिवचे परते हे बाग मोचे काळजां तुका सेवचे तर हे जेसू तू लोक जेसू उण्या रूपार काळजांत राव जेसू तर हे जेसू तू लोक जेसू उण्या रूपार काळजांत राव जेसू जेसू तू ये मोचे काळजांत प्रकाश पाकर जीवितांतलो काळोख निवराय दैविक सत्तेन वागर पत्की हांव सर पडटा गुन्या वळखून घेता सर्गी करपा मागता सेव तुका लालेता पत्की हांव सर पडटा वळखून घेता सर्गी करपा मागता सेव तुका लालेता ये जेसू बोगोस जेसू हर एक घडी सांगतली जेसू ये जेसू बोगोस जेसू हर एक घडी सांगतली जेसू जेसू तो ये मोचे काळजांत प्रकाश पाकर जिविताचो काळोख निवराय दैविक सत्तेन वागर जेसू तुये मोचे काळजांत प्रकाश पाकर जिविताचो
काळोख निवराय दैवी सत्तेन वाग प्रार्थया मोगाच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या यज्ञान आमी वांटो घेतला देखून तुजो आदार आमकां निरंतरी फावो कर आनी ताचे वरवीं सगळ्या वायटांतले आमकां निवार क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सांजुजेक मागणें नमान सुडवणदाराच्या राखण्या भगवंत आंकवार मुरयेच्या पती देवान आपल्या एकल्या स्पुताक तुजे तबेन दिलो मोरयेक तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगेवन जुजे तूं आमकांय बापोय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय आमकां कुरपा काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी हरेका वायटांतावन आमकां राख. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं मान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेय भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बड उपकार सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा हे सर उडे आमकां तुवें दिल्ले जावन आसात हयच्या रेतेरीन तो जायतें बरेंपण जावचें तुवें सगळ्यांक आपण हाडलां आनी तुजी काको तुजी दया आनी तुजें बरेंपण तुजें भलायकी तुजे सुडका एक लागी कोण सगळे बांदपा आसा तांकां सगळ्यांक सुडका दिवच्या तुवें आपयलें जावन आसा आनी आज प्रत्येक तरेन उंड्याचे तुजे आशिर्वाद घालता आसतना हांवें जेवंकोच्या त्या जेवणाचे तुजे आशिर्वाद घालता आसतना सगळें बरेंपण आमचें थंय जावच्याक हे उंडे आनी तें जेवण आमकां आशिर्वादीत करूं दी आमची मनां बदलूं दी मनां परिवर्तनाचो वेळ जावं दी ओ वर्त्या प्राचिताचो काळ आनी सगळ्यांची मनां परिवर्तन जावन एका काळजा एका मनाचे भुरगे जावंक आमकां निर्मी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. नमान तुका पवित्र कुर्सा नमान आमच्या मोगा करता नमान कुर्सा जैते वता नमान कुर्सा आमच्या सोयाच्या